झर जेजू दिता जिविताची झर जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिल्ले उतार मोडी नाका. जूनाच्या 1 तारखेर हांगासर सेवा आसली आनी ताच्या पयलें सेवेंत आसल्ल्यांक आमी उलो दिल्लो. मात्र आनी कोणी हांगा वस्तेरे तर केल्ली आसत कुशी व्हरतात जाल्यार हांगा सेवा करूंक येता जाल्यार तुमी तुमचें नांव दिवेत म्हणून. थोड्यांनी नांवां दिल्लीं, 10 जाणांनी नांवां दिल्लीं. पयलीं आयिल्ल्यांनी सेवेंत आसलेल्यांनी कशीं नांवां दिवची गरज नातली म्हणून नव्यांनी दिल्ली. आनी ती लिस्ट म्हजे कडेन आसली. पूण नांव दिल्लीं सेवेच्या दिसांक येवंक नात. नांव दिलां पूण सेवा करूंक आसलेल्या दिसा ती हांगा पावोंक नात. आपोवंक ना आमी, वत्ताय करूंक ना. ताणें कुशेन नांव दिलां, नांव दिवनी ती हांगासर पावोंक नात. आदल्या हप्त्यान ती शुक्रार आनी शेनवारा हांवें तुमकां कळयल्लें हांगा तावन विनवण्याचें मागणें चलता आनी इतल्या जाणांनी नांवां दिल्यांत. आनी आदल्या हप्त्यान ती आयिल्ली नांवां दिल्लीं आयिल्लीं आनी नांवां दिल्लीं आयिल्लीं देखून सोमारा कितलीं जाणां, मंगळारा कितलीं आनी बुधवारा आनी ब्रेस्तार कितलीं जाणां म्हणून आमी तांचीं नांवां बरोवन तांच्या कुशे प्रमाणे तांकां ताणें सांगलां देखून त्या दिसा ती येतात म्हणून आमी लिस्ट केल्ली. पूण आदल्या सोमारा कोण आयिल्ली ह्या सोमारा येता म्हणली विनवणेच्या मागण्याक येवंक ना. मात आदल्या शुक्राराय शेनवाराय हांगा हांवें उलो दिल्लो. इतली न्ही आसतना आनी कोणी कुशी व्हरतात जाल्यार हात उबारा म्हणून 14 जाणांनी हात उबारल्लो कुशेन. पूण ह्या सोमारा मंगळा बुधवारा ब्रेस्तारा विनवण्याच्या मागण्यान ती नातल्ली. आनी थोड्यांक ती सेवा दिवंक देवान वेंचून काडिल्ले. त्या दिसा तांची सेवा आसली पूण खंयच्या कारणा खातीर म्हाका फोन करून सांगतात जायना, येवंक जायना देखून असं आसल्या कारणा खातीर हांव येना म्हणून. आमी दिल्ली बस कोणाक आनी पाळटां कशें. कारण जावं पुरो आज म्हाका विनवणेच्या मागण्याक येवंक आसा पूण हांव येना कित्याक म्हाका घरा सैरी येवंक आसात. सैरी गरजेची गी देव गरजेचो गी म्हणलें सवाल. तीक लागूंक पुरो तुमकां सैरी गरजेची गी, सैरी येतात म्हणून घरा रावचे गरजेची गी. ह्या हांवें देवाक भास दिल्या हो वेळ हो दीस हांव तुज्या पांयां तळ येतलो रावतलो आनी सगळो दीस तुका हांव भेटयतलो म्हणून दिल्लें उतार पालचें गरजेचें गी म्हणलें सवाल. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं एक दाखलो दिल्लो आसा. एक DIG सकाळीं उठून मदर तेरेसाक मेळोंक येता. सकाळीं पार्लराची बेल मारली, सिस्टरान पार्लराचें दार उक्तें केलें आनी DIG आयलो आनी म्हणालो म्हाका अर्जंट मदराक मेळोंक आसा म्हणून. जायत बोस सर म्हणून ती सिस्टर मदर तेरेसा सोदून येताना ती कोपेलांत आसा, मागण्यांत आसा. आनी मागण्यार आसलेल्या मदर तेरेसाक ही सिस्टर पार्लर सिस्टर वचून सांगता DIG आयला अर्जंट तुका मेळोंक आसा म्हणून सांगतना मदर तेरेसान दिल्लें उतर ताका सांग आतां म्हजें अपॉयंटमेंट जेजू सोवें आसा. ते DIG सांग आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू सोवें आसा. कित्याक तुमकां जिवे दाखले हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरले की भाव भयणीनो. कित्याक आमी बस दिता पूण बस पाळयना. तांकां म्हणटात बस नातल्लीं. बस दिता हांव बस पाळीनातलेल्यांक म्हणटा आमी बस नातल्लीं. हाजो अर्थ आज तुमकां समजायची.
देखून तो आयचे दिसा देवाचें उतर आयकत आसतना आमी समर्पित आहांव तर त्या समर्पणाक आमी विश्वासी रावूंक आसा. आमी सेवेंत येता तर भरती जाता तर त्या सेवेंत आमी विश्वासी रावूंक आसा. हप्त्यान एक दीस सोमी तुज्या पांय ताळून येतलो म्हणून बस दिल्या तर त्या भाशेक तुवें आनी हांवें आमी विश्वासी रावूंक आसा. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आनी वळ 33 जावन 30 आनी 7 पर्यंत वयर कितें बरयलां? फर्माना विशांत शिकोवन. फर्माना विशयांत शिकोवन. फर्मान म्हळ्यार कितें? प्रॉमीस म्हणटा आमी इंग्लिशांत प्रॉमीस म्हणटा फर्मान. आनी फर्माना विशयान शिकोवन जेजू दिता. हांवें खाली तुमच्या उडासा काडचें तुमकां समजोवच्या रितीन तें हांवें तुमकां कळीत करचें. आनी कितें सांगता जेजू? पुर्वजांक सांगिल्ले तुमी आयकला. जेजू सांगता पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकला. सपूत घालून दिल्ले उतर मोडी नाका. दिल्लें उतार तें सोपूत घालून दिल्लें उतार फर्मान करून दिल्लें उतार मोडी नाका. तें पुर्वजांक सांगिल्लें म्हणटा. पूण आनीक गुंड आयक व्हरता जेजू तुका आनी म्हाका आमकां. पुर्वजां सांगिल्लें कितें म्हूण सांगिल्लें? सपूत घालून दिल्ले उतर सोपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका. मोडी नाका. हें पुर्वजां सांगिल्लें मात न्ही 10 उपादेसून लायक वर्त उपादेशी जावन आसा. दुसरो उपादेश निर्गमनाच्या बुकांत वचो 20 आनी वळ आयका 7 कितें म्हणटा? निर्गमनाचो बुका वचो 20 आनी वळ 7. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे नाव सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका. पुर्वजांक सांगिल्लें न्ही देवान समज मारपाक दिल्लो आदेश उपादेश वो. पूण हांगा जेजू उडासा काडटा. सोपूत दिवन दिल्लें उतार मोडी नाका. मोडी नाका. आणि सर्वेस्परा मुखार आनी सरस्पर मुखार आण घाल बसयल्ले कितें आंगल म्हळ्यार आंगोवन बसयलाय. सर्वेस्परा कितें तुवें बसयलाय? फारीक कर. फारीक कर. आतां बसयलें म्हळ्यार खाली पयशे दुडू म्हण चिंते नाका. सरस्परा देवाक तुवें कितें बसयलाय? सेवा बसयल्या गी वेळ बसयल्या गी या दिता म्हूण बसयला गी ह्या सरस्वतीच्या नांवान हें काम करता म्हूण बसयला गी ह्या कोणाच्या गरजान पावता म्हूण बसयला गी. फारीक कर म्हणटा देवाचे उतर. पूण जेजू म्हणटा आन घालचेच न्ही बसोवचेंच न्ही फर्मान करचेंच न्ही म्हणटा देवाचे उतर. पूण हांव तुमकां सांगता ऐका हांव तुमकां सांगता सपूत घालचोच घालचोच न्ही कित्याक म्हळ्यार तुमी पाळिनात. देखून जेजू सांगता तुमी घालन पाताक आदारी नाकात म्हणटा. जेजू म्हणजे सपूत घालचोच न्ही प्रॉमीस करनाकात फर्मान करनाकात बस देनाकात घालचोच न्ही म्हणटा जेजू. कित्याक म्हणटा येता आमची सवय ती येता म्हणटा आनी मागीर येना. करता म्हणटा मागीर करिना. दिता म्हणटा मागीर दिना. जेजू जाणा तुजें मौन जाणा तुजें चंचल मौन. सपूत घालचोच न्ही. आकाशाच्या नावान आता घालचोच न्ही म्हणटाना आकाशाच्या नावारी सपूत घाली नाका. आसा न्ही थोडे आकाशाच्या नावार आसा. आकाशार कोण आसा? आयझाया 66:1 कितें म्हणटा? आयझाया 66:1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर देवूस अशें म्हणटा आकाश म्हणजे शिवासन ताजें सिंहासन खंयचें धैर्य तुका आनी म्हाका आमकां. आकाश म्हणलें सिंहासन ताचें. आकाश म्हणजे सिंहासन पृथ्वी म्हणजे पांयासन. पृथ्वी म्हणजे पांयासन. देखून तिजो म्हणटा सरस्पर देवाच्या सिंहासनाचेर तूं सपूत घाली नाका. म्हजे पसत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत. देखून आमी थोड्या फावटी बसयता देवा कांय आमच्या गरजांची कितें म्हळ्यार वस्तूंची गरज पडल्या म्हणल्यार. देखून तो जेजू म्हणालो आकाशाचेरय फर्मान करिनाका बस सपूत घाली नाका. सपूत घाली नाकात. कित्याक देवाचे सिंहासन ते देवाचें सिंहासन तें इल्ली भिरांत आसा जे तुका आनी म्हाका आमकां. देखून त्या सिंहासनार बसलेल्या त्या देवाच्या नांवान सपूत घाली नाका. भुमीच्यान सपूत घाली आनी नाका. भुमीच्या आनी सपूत घाल नाका. कित्याक? कित्याक देवाच्या पांयांची मुणयती. देखून हांवें तें कांतार केलां सपूत घाले नाका देवाच्या नांवान सपूत घाले नाका. सपूत घाले नाका
देवाच्या नावान सोपूत घाले नाका आकाशाचेर सोपूत घालचो न्हय तें जावन आसा ताचें सिंहासन आकाशाचेर सोपूत घालचो न्हय तें जावन आसा ताचें सिंहासन भुमीचेर सैत फर्मान करचो न्हय भुमीचेर सैत फर्मान करचो न्हय ती ताच्या पांयांची जाल्या म्हणय सोपूत घाले नाका देवाच्या नावान सोपूत घाले नाका सोपूत घाले नाका देवाच्या नावान सोपूत घाले. आता जाग्याच्या नांवान सोपूत घालचो म्हळ्यार जागो आडोवन घे आनी कितें म्हणटा तो तुज्या जाग्याचें रेकॉर्ड आडोवन घे 100 जाणांक आमी बस दिता आनी कितें पुरें करता मागीर आमी हें न्ही गी बंगाराच्या नांवान मागीर आयको मेळटलें. सभा रितीन आमी कितें म्हणटा एग्रीमेंट करता पूण एग्रीमेंट पाळिना सल्लो करता पाळिना देवा कडेन अशें आमी सल्लो करता हो कसाच्या नांवान तूं थंय आसाय सिंहासनाचेर आसाय म्हणून ह्या धरणीच्या नांवान म्हज्या भुमीच्या नांवान म्हज्या जाग्याच्या नांवान म्हज्या आस्तीच्या नांवान म्हज्या घराच्या नांवान 100 जाणांक ती कितें जालें सवय जाल्या भाव भयणीन घालचो न्हय म्हणटा कित्याक ही भुमी कितें जावन आसा ताज्या पांयाची मणय जावन आसा ताजी पदवी ह्या भुमीचेर आसा ताजो अधिकार ह्या भुमीचेर आसा. आनी जेरुसलेमाच्या नावान खंयच्याय टेम्पलाचेर आसा जेरुसलेमाच्या नांवाचेर मात्र न्हय संवसारांतल्या खंयच्याच टेम्पलांच्या नांवान खंयच्या इगर्जेच्या नांवान पुणशेताच्या नांवान खंयच्या जाग्याच्या नांवान सोपूत घालचें न्ही. आमच्या पुर्वजांनी हें जावं थोड्यांक शिकयलां मेळ्ळ्यार कारकोळ हें करता मेळ्ळ्यार वेळ्ळांकणी तें करता मेळ्ळ्यार आनी कितें मुडी वचून हें घालता या मेळ्ळ्यार पक्षिकेरे वचून हें दिता देवाक मानवना खंयचोच सोपूत खंयचेच त्या प्रमाणे तुवें बसयल्लें देवाक मानवता जें तुवें बसयनासतना सिदा तुज्या बऱ्या मनान वचून केल्लें जेरुसलेमाच्या नांवांनी ह्या खंयच्याच टेम्पलांच्या नांवांनी जाग्यांच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका म्हणटा देवाचें नांव. देवाचें उतर कित्याक कित्याक वोड्रायाचें शहर ते कित्याक म्हळ्यार थंयसर हर एका जाग्यार ताका महिमा जायचे आनी महिमा जावच्या जाग्यार तुवें वचून ताका महिमा दिवचे ताका जाय महिमा तितलेंच. देवा कितें जाय तुजें तां म्हजें तां आमचें तां उडोली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गे जी परस हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं स्तुती करतना ताका कितें जाता महिमा जातात. देखून जेरुसलेमाच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका खंयच्याय पवित्र जाग्याचेर नांवां ह्या खंयच्या पुणशेताच्या नांवांनी सोपूत घाली नाकात कित्याक वोड्रायाचें शहर ते राय असो राय तो ताका फावो मान महिमा पदवी ताजी अधिकार ताजो राजवटकी ताजी वैभव ताचो. देखून एक मतीन दवर जितले आमी ताका महिमा दिता तितली ताका स्तुती करता तितलें ताका म्हणटा प्रसन्न हुआ म्हणटा आमी भगवान आपसे प्रसन्न हुआ देव तुजे विशयांत संतोष पावता. न्ही तुवें केदाळ हें प्रॉमीस केल्ल्या वेळार बसयल्ल्या वेळार तो जाणा तूं बसयताय कार्यान जालें वयज मेळलो कितें पिडच्या 100 जाण ताका बरें कळीत आसा कितले फावटी आमी मागोवन पयन सुरू करूंक ना वय मू सुरक्षितरान वय बेलें आनी हांण पावयलें फाटीं आयल्या उपरांत कितल्या जाणांनी आमी ताजे उपकार बावडला वेताना आमी उलो मारता सांबाळ आमकां राख आमकां सांगात दी आमकां वन पावय आमकां शेभितर हाण पावय आमकां पुरें करता तो. आयल्या उपरांत कार्य जालें वयज मेलो हें सोपूत घालचोच न्ही. रायाचें व्हड शहर तें आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपूत घाली नाका तुका अधिकार आसा आमी चिंते नाका
साबारपेठ आमी चिंतता म्हाका म्हजेर अधिकार आसा, म्हाका स्वतंत्र आसा, म्हाका देवान कितें जाय तशें करूंक सोडला म्हणून. तुज्या माथ्यारी सोपूत घाली नाका. कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकानाय. तिला साबारपेठ आमी चिंत पुरो आमी केल्ल्या कार्याचेर न्ही, आमी केल्ल्या वावराचेर आमकां थोडे पटी हेम्मे म्हणटा गर्व ना. भाव भयणी, किच्चीत आमी क्रेडीट घेवं नजो. खंयच्याय तुज्या देणे असो किच्चीत हें म्हजें देणें, हें म्हजी कितें जानवाय, ही म्हजी हें सकत, हें म्हजें काम ना. 1% तुवें आनी आमी आमच्या विशयान गर्व चिंतनूच तितून पण आमी सोम्याच्या हातान पडोवचें ताका महिमा दिस. आनी जितली ताका महिमा दिता तितली शांती समाधान तुका आनी म्हाका आमकां. माथ्याच्या तुज्या माथ्यारी सोपूत घाली नाका, कित्याक तुजो एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकानाय. कोण म्हणटा तो तुमी वचून चालून आनी बरे दोळे असले काळो करतात, पूण कितले दीस काळे उरतात. परतून देव सांगता काळे केले उरलो गी ना म्हणटा देवाचे उतार. घालचोच न्ही. तुमचे उलोवणे जायसय वय वा न्हय. पळय न्ही देखून हांवें मिसाचे सुरवेळ विचारलें तुमकां येस म्हणूंक येता की येता, नो म्हणूंक येता की येता. हां येस म्हणून नो म्हळ्यार कितें जाता? येस नो जाता, आय सेड नो जाता, आय डिडंट कम नो जाता, आय डीड नॉट डू नो जाता. समजता? तुमचे उलोवण्यान जायचे वय वा न्हय. हाचे प्रस सडीत कितेंय असल्यार तुमी केदाळ एग्जाम्साक गेल्यात गे पयलीं पूण आमकां बरोवंक कळ्ळें, फोटो बरोवन हात वळटाले वय मू. आतां ऑब्जेक्टीव टायप म्हळ्यार तुमकां चॉयस आसा येस ऑर नो न्ही. खंयचें एक येस तरी येस, नो तरी नो. हांगा वस्तरी इतल्या वेळान सांगचें देवी आसा देवसारी आसा, कोणाच्या पक्षान तूं आसा तें तुज्या हातांत आसा. देवी आसा देवसारी आसा, देवाचें राज्य आसा देवसारीचें राज आसा. कोणाच्या हातांत तुवें पडाचें तें तुज्या हातांत आसा. ना म्हाका देवाच्या फाटींत आसूंक जाय सैतानाच्या फाटींत आसूंक जाय म्हळ्यार जाता. दोनीर पांय दवरल्यार कितें जाता? देखून ताका देवाचें उतर सांगता तुमची जाप जाय जी येस वय वा न्हय. हाचे प्रस सडीत कितेंय असल्यार आनी जर तर आमी वय म्हणून न्हय करता तर हें येता कोणा तावन ते देवसरातावन येता. देवसरातावन येता. देखून हांवें थोडे दाखले दिले. आमी भास दिल्या, आमी प्रॉमीस केला, पूण आमी भास पाळूंक ना. देखून वडोल कितें वाचलें पयली वळ कितें वाचली 33वी वळ पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. सपूत घालून दिल्लें उतर सपूत घालून दिल्लें उतार मोडी नाकात. आतां मोडून नजो म्हणटाना पळय न्ही थोड्या पुटी आमी सपूत घालता. आमी वाचता माथ्यावाच्या वांजेलांत वचो 23 आनी वळ आयका 16 ते 22 पर्यंत. थंय जेजू कशें खंडन करता पळया, म्हळ्यार आमच्या फायद्याचें आमी कशें करता आनी देवाक आमी कसो आमी मोस करता म्हणून. पळया न्ही ऐका. हाय तुमकां मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 16 to 22. हाय तुमकां हेरांक वाट वन वेतल्या कुरड्यानो तुमी म्हणटात कोणी देवाळाच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते कांय व्हड न्हय. पळया न्ही मात्र सेवाकी कितें करतात देवाळाच्या नांवान तुमी सपूत घालून तुमी पाळूंक ना जाल्यार ते कांय व्हड न्हय. पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान देवाळा कडच्या भांगाराच्या नांवान तुमी सपूत घाला तर तो ऋणी जाता. तो ऋणी जाता, तो ऋणकारी जाता. हें भांगार कोणाक येता? सपूत घालतल्यांक मात न्ही तशें सांगतल्यांक की देवाचो क्रोध देवान येता. तुमी मिसाक येना जाल्यार न्ही तुमी इस्मॉल दान दिया म्हळ्यार कशें जाता? तुमी इगोजेक पांय दवरना जाल्यार न्ही एन्युअल कायदो दिया म्हळ्यार कशें जाता? साबार जाण आमी काली एन्युअल कायदो दिवच्यान मात्र अर्थ हो न्ही की एन्युअल कायदो दिल्ले आसतना पुरो आमी हे कायदे पाळले म्हणून. ताज्या फाटल्यान आसा आमचो त्याग आसा, सॅक्रिफायस आसा. इगर्जेक वचूंक आसा, मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवंक आसा, तांच्या आत्मीक कार्यांनी आमी भाग घेवंक आसा. देखून हांगा जेजू म्हणटा तूं कुरड्यानो कापाट्यानो देवाळाच्या नांवान बसयल्लें दिना जाल्यार व्हड न्ही, पूण देवाळाच्या
भांगाराच्या नावान बंगाराच्या नावान तुम्ही बसयला तर इतले बंगार आमी दिता म्हणून बसयला तरी तो ऋणी जाता आणि आमी थोडे सेवा की तशेंच आसा तुवें हें ना जाल्यार वडणी साहेबा तुवें दिल्लें दान पुरो म्हाका म्हणून आज तुका दान जाय की तो देवाक मानवसो तुका देवाचो भक्त जाय देवाळाच्या नांवान बसयल्लें तुमी दिना जाल्यार कांय जायना देवाळाक तुमी बंगार बसयला न्ही तर तो ऋणी जाता आज कितल्या देवाळांनी बंगार कुसता दुडू कुसता दिल्ल्यो वस्तू कुसतात देवाक महिमा जाता म्हण चिंतात की तुमी आमच्याच देशांत कितल्या देवाळांनी भितर भितर कितें म्हणटा लोकांनी दवरलें टन्न गटल्यान बंगार आसा खंय रायांच्या काळार थावन हें जाल्लें दुबळो लोक खावंक नासतना जेवंक नासतना न्हेसोंक नासतना हांगा मरता आनी हांगा आमी दवरलां पुंजोवन दवरलां ते देवाक नाका पळया न्ही देखून तांकां जेजू कशें खंडन करता पळया तुमी कुरड्यान कितें वाचलें तें 16 वळ तुमी हाय तुमकां हेरांक वाट वन वेतेल्या कुरड्यानो हेरांक वाट व्हरून या दुसरी वाट अनितीची वाट अन्याची वाट व्हरून मेतेल्या कुरड्यानो कुरड्यानो तुम्ही म्हणटात तुम्ही म्हणटात कोणी देवालाच्या नावान सपूत दीत जाल्यार ते कांय व्हड न्हय देवाळाच्या नांवान सोपूत घालप ते कांय न्ही पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान सपूत घाल्यार तो ऋणी जाता कुरडे आनी मूर्ख तुमी देखून तांकां कुरडे म्हणटा मूर्ख म्हणटा जेजू मुखार खंयचे व्हड भांगार की भांगार पवित्र करता ते देवाळ खंयचे चड गरजेचें खंयचे व्हड भांगार गी भांगार पवित्र करता ते देवाळ देवाळ संवसारी मनीस भांगाराक महत्व दिता देव ताच्या देवाळान ताका महिमा जायचे म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता देखून ह्या जाग्यार ताका महिमा जायचे आमच्या मागण्या रुपार मात न्ही सेवे रुपार मात न्ही स्तुती गायना रुपार मात्र न्ही देवाक मानवचे आमच्या कितें म्हणटात जिवना शैली रुपार मुखार ऐका ह्या शिवाय तुम्ही म्हणटात कोणी वेदीच्या नावान सपूत दीत जाल्यार वेदीच्या नांवान आल्तारीच्या मानाक म्हणटात न्ही सभार पिरगन आल्तारीच्या मानाक कितें वाती म्हणटात आल्तारीच्या मानाक आनी कितें कितें म्हणटात वेदीच्या नांवान आल्तारीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते व्हड न्हय व्हडणी आल्तारी कामे फुलां दिता म्हळ्यार आल्तारी कामे काय दिवे दिता म्हळ्यार आल्तारी कामे कितें लुगार दिता म्हळ्यार म्हणून सांगून ना म्हाका दिवंक जावना म्हळ्यार ते व्हड न्ही पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकाच्या नांवान सपूत दिल्यार तो ऋणी जाता काणीक वाडटा म्हणले वेदीच्या नांवान वेदीचेर कितें जायचें आतां आब्रामान वेदी बांदली आनी सगळ्यांनी प्रवादान वेदी उबारल्यो वय मग त्या वेदीचेर कितें जालें काणिकोत आनी न्ही आसले एलीचे दोग पूत आसले कितें करताले वेदीचेर बाली भेटयल्ल्यो पुरो बाली बरें बरें मांस ह्याचा कसो कितें वांटो म्हणून काडून बोकयताले देवाक मानवालें कितें कितें आज वेदीक तुवें कितें बसयलां जाल्यार भाव भयणी न्ही ते पुरोहिता खातीर न्ही ह्या जाका खातीर वेदीचेर सरस्वराक मान जायचे आनी खंयची वस्त हांवें दिल्या ती वस्त मात सगळ्यांक कळीत करचें म्हणून तें नाका तुका आनी म्हाका आमकां पूण हांगा ते कितें करतात वेदीक कोणी वेदीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते व्हड न्हय पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सपूत दिल्यार तो ऋणी जाता म्हळ्यार कितें करतात ये शास्त्री ये पारिजेव ये जुदेव ये याजक तांकां वेदीचेर देवाक मान जाल्लो नाका तांकां वेदीचेर आयिल्ल्यो वस्तू येवं दित वस्तू येवं दित फळां येवं दित कित्याक त्या शास्त्र्यांक याजकांक लेवितांक तेंच जाय आसलें तांच्या फायद्याचें जाय आसलें देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या गमनाक वसाचें न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या फायद्याक कितें गरज आसा ज्या तुज्या सॅक्रिफायसा वरवीं त्यागा वरवीं कितें जायचें ताका मान जायचें देखून तो सिराकाच्या बुकांत वाचवर आमी वाचता न्ही 35 आनी 16 ऐका 9 पर्यंत सिराक चॅप्टर 35 वर्स 5 to 6 to 9 प्रामाणिक मनशाचे बलिदान तुझें बलिदान प्रामाणीक जायचें तुझें अर्पण प्रामाणीक जायचें तुझें हजारपण हांगा प्रामाणीक जायचें तूं हांगा येताय जाल्यार कोणाचें वत्ताय न्ही देखून ह्या एका जाग्यार ना वत्ताय कोणाकच वत्ताय ना पूण आयलाय जाल्यार तुज्या स्वंत कुशेन तूं आयलाय
देखून तुझे कितें म्हटलें? प्रामाणीक मनशाचे बलिदान प्रामाणीक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता पळया न्ही वेदीक सोबाय दिता आणि ताचो स्वादीक परमळ आनी ताजो स्वादीक परमळ महोन्नताशी वयर सरता. पळया न्ही आबेलाची कानीक प्रामाणीकपणाची कानीक वय मू देवाक मानवाली पूण कायनाची कानीक मानवंक ना कित्याक ताणें प्रामाणीकपणान देवाच्या मोगान करूंक ना. तिकडे वो थोडो वेळ जाल्यार एक दीस जाल्यार ह्या विनोनीची 3 वरां जाल्यार सोम्या हांव तुजे खातीर त्याग करना हांव तुज्या पांय तळ्यान करता तें देवाक मानवता तुवें केल्लो त्याग कितलो तुजी कामां देगेक दवर न्हू आनी तुजी कितें राटावळी देगेक दवर तिणें कितलो तुजो त्याग तातूंत इनवॉल्व जावन आसा म्हणलें गरजेचें. हांव मुखार वाचत तेंच शिराक प्रामाणीक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता असल्या बलिदानांचो उगडास सदांच उरतलो. वळ्या न्ही असल्या बलिदान असो आब्रामान इसाकाक भेटोंक गेलो वय मू वय की न्ही ताका बेट्टेताना सरस्पराचो ताळो ताका आयकलो तुज्या पुताचेर हात उबा नाका म्हण वय मू ती बली देवाक मानवाली की ना उतार प्रायर देवानच दिल्लो त्या एकाच पुताक जरी तो भेटोंक तयार आसा जाल्यार आब्राम भेटोंक तयार जालो देखून बाप ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या सगळ्या संवसारा मनशा कुळा खातीर ताणें भेटयलो आजो आब्राम असो वो त्याग पळोवन सॅक्रिफायस पळोवन आज तुजो कितलो त्याग म्हणून तूं दाखयता जाल्यार ताजो कितलो त्याग म्हणून तो दाखयता. तूं ताका कितलो वेळ दिताय म्हणून तुवें ताका दाखयल्यार तो तुका कितलो वेळ दिता म्हणलें तुका कळटलें. तूं दांतलो 1 वांटो दी तुका 7 वांट्यांनी पाटीन दिता म्हण ताणें बसयलां तुवें दिवचो 1 वांटो त्या एका वांट्याक पाटीन कितें दिता तो 7 वांट्यांनी दिता म्हणून ताणें. तूं 1 दीस म्हाका दी हप्त्यान ते उरले 6 दीस हांव तुजो वावर कसो सुफळ करता पळय म्हणटा तो. आसा बार जाणांक कळीत ना देखून आमी कितें जालें म्हळ्यार आमची स्थिती गती आमची परिस्थिती अशी जाल्या. वास मुखार वास. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर. उदारपणान म्हणटा कितें जाता दादा तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. हिमटेपण कंजूसपण साबारपटी आमी चिंताव आमी दिल्यार म्हाका कितें उरता बसयलां भाव बसयलां हांवें न्ही पादुजेरीन बसोवना देवान बसयलां. हिमटेपण दाखयनाका पाटी सरानाका येवच्या म्हयन्यांत पळया म्हूण ना तक्षण तो देवाक दिवचें तें जावं दी वेळ सकाळीचो वेळ गी सांजेचो वेळ गी या मागण्याचो वेळ गी या सेवेचो वेळ गी तूं केदिंगच तूं हेराक खंयच्या कितें वचनाका. आनी हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. हसत्या तोंडान दिताना बेजार जावन अयो सांबाळून तितले दिजे पडले की हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. तुमची भेटवणी आसा तुजी भेटवणी हसत्या तोंडान कर. सोमी हाळ्या वचत म्हणजे कडेन इतलेंच आसा म्हाका चड मागोवंक कळना आतां देखून कितेंय करताय सोम्या हाळ्या म्हजे कडेन इतलेंच आसा हांव इतलेंच दिता विधवीची काणीक देवाक मानवाली म्हाका इतलेंच मागोवंक कळटा हांव अशें मागता देवाक मानवा आतां. हसत्या तोंडान तुजी कितें कर तुज्यो भेटोवण्यो कर. आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. संतोषान दशमांश म्हणटा खाली पयशे मात्र न्ही सांबाळांतलो 1 वांटो दांतलो 1 वांटो मात्र न्ही वेळांतलो 1 वांटो तुज्या बोळांतलो 1 वांटो तुज्या भलायकेंतलो 1 वांटो तुज्या देण्यांतलो 1 वांटो तुज्या जानवांतलो 1 वांटो तुज्या मागण्याचो 1 वांटो. आज हें जायचे भाव भयण ताका मानवच्या रितीन. आनी कितें आसा जशें महोन्नतान तुका कशें दिला महोन्नतान तुका दिला वेळ ताणें दिला न्ही गी आमच्या हातांत आगी आमच्या कंट्रोलार आगी वेळ सांगा हो दीस कोणें दिला. हसत्या तोंडान तुजी तुज्यो भेटोवण्यो कर. सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर. आनी संतोषान संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. जशें महोन्नतान तुका दिला कशें महोन्नतान तुका दिला तशें तुंय ताका दी तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. तांके प्रमाणे कोणें सोर्न दिनाकात तांके प्रमाणे उदार जा म्हणटा देवाचे उतर. तुज्या तांके प्रमाणे विधवीची काणीक तांके प्रमाणे तिजे कडेन आसलें सगळें तिणें घालें म्हणटा तांके प्रमाणे उदार जा. कित्याक
सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. पळय बरें लहान देवाचे उतर सांगता बऱ्या मापान तुका प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी दितलो. 7 वांट्यांनी तो तुका पाटीन दितलो. आज वासा बसलो भाऊ चेतन ते पाटी बसून आसा तो हांगा कळनासतना रे ते येतालो आनी सबार ते बापरान सांगलें चेतन खंय पावले तूं जाल्यार आज मुखार येयलो वासा पासून. आतां जो गणगणी ताळो आयकलो तुमी कितलो बरो ताळो आनी वाचलें आयकलें तुमी. पळय न्ही वाचचें देवान ताका देवान दिलां. चेतन तूं देवाक सेवेक तूं फाटीं दी आनी देव तुका खंयच्या मापान दितलो आयका. 7 वांट्यांनी चड 7 वांट्यांनी चड तो तुका पाटी दितलो. तुजो वेळ सोम्याक दी. एका वांट्याक 7 वांट्यांनी दितालो म्हणा ते मुखार आयका. 7 वांट्यांनी चड आ. तो तुका पाटी दितलो. 7 वांट्यांनी म्हणजे 7 दिसांनी. एका दिसाक तूं हें करता जाल्यार 7 वांट्यांनी दितलो म्हणजे 7 दीस तुजे कितें जातले आशिर्वादी जातले. हप्त्यान कितले दीस आसात हर एक हप्तो हर एक दीस हर एक दिसाचे हर एक वर वरांतले हर एक मिनीट मिनिटांतले हर एक सेकंडाचे हर एक घडी तुजी आशिर्वादीत जातली. आतां पाटी वस माते वस म्हणजे वस 23 खंय रावयलें तुवें आनी खंयच्यार तुवें सोपूत घाल नजो. ह्या शिवाय तुम्ही म्हणटात कोणी वेदीच्या नावान सपूत दीत जाल्यार कोणी वेदीच्या नावान सोपूत दीत जाल्यार ते वडनय पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नावान सपूत दीत जाल्यार केदिंकच बाबीन तुज्या म्हणजे आमच्या सेवेंत आमी आमचो फायदो पळोवंक नजो. खंयच्याय सेवेंत जावं दी देवाची सेवा या पेल्याची सेवा खंयच्याय रितीन आमी सेवा करता आमी आमचो फायदो पळोवंक नजो. आमचो त्याग कितलो तातूंत आसा आटापून आसा आनी हेरांक कितलो फायदो जाता तातूंत आसा आशिर्वाद. तुज्या सेवे वरवीं हेरांक कितलो फायदो जाता. वडोली भावान सांगलें न्ही तो भाव ते लेक्चरर आनी तो इकॉनॉमिक्स लेक्चरर भाव ऑलवेन हांगा येवन साक्ष दिताना आमी देण्या खातीर मागचें न्ही आमी देण्याच्या दाताराक मागा जाय म्हणालो तो हांगा मागणें करतना. आमकां देणी न्ही जायचे आमकां देणी दितलो जायचे. कोण तो पवित्र आत्मो जायचे म्हणाल. पळया न्ही पयले पटी ताणें रेतीर करची ताजे 30 आनी 100 वर्सांच्या प्रायांत पयले पटी ताणें रेतीर करची. खंय ताणें रेतीर करूं ना खंय. आतां पाटी मुखार वास मातेव. केते वडले कुर्डे तुमी खंयचे वड काणीक पवित्र करता ती वेदी. देखून हांगा वेदी सोबयता आमी कित्याक ती वेदी आनी वेदीचेर कितली स्तुती जाता वेदीचेर कितली मागणी जातात कितलो त्याग जाता सॅक्रिफायस जाता ती तुज्यान म्हणजे आमचें जिवीत कितें करता पवित्र करता. आतां वेदी वयल्यो वस्तू तुका पवित्र करतात की सांगा. हांगाची वेदी तुका पवित्र करता सांगा. वेदी म्हळ्यार कळटा वेदी तुका कशी पवित्र करता. विधी विधान म्हणटात. विधी विधान म्हळ्यार कितें हांगा चलोन वरचें मागणें रजार मीस आराधन गायन स्तुती हें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता. देखून हांगा खंयची वेदी पवित्र करता. केते वडले कुर्डे तुमी खंयचे वड काणीक पवित्र करता ती वेदी. खंयचे वड काणीक वड की वेदी वड. खंय वेदीचेर आल्तारीचेर पयलें असलें पळय वेदीचेर अशें कार्य चलनातलें. वेदीचेर कितें जातालो सॅक्रिफायस भेटताले वय मोहोनाताक मागीर कितें जातालो ताजो परमळ वेतालो. दुंपू म्हळ्यार कितें दुवर वेतालो दुवर. तो ताका प्रसन्न करतालो. मुखार तर जो कोण वेदीच्या नांवान सपूत दिता तो वेदीच्या आणि तिचेर असलेल्या सर्व वस्तूंच्या नावान सपूत दिता. देखून वेदीचेर सपूत घालाय त्या वेदीचेर कितें सकट आसा त्या वस्तूंचेर तुवें सपूत घालाय आनी ते देवाक मानवाना. जो कोण देवाळाच्या नावान सपूत दिता आनी कोण देवाळाच्या नावान सपूत दिता तो देवाळाच्या आनी तांतू निवास करता त्या देवाच्या नावान सपूत दिता. आसा की तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार आसा की त्या देवाच्या नावान आमकां सपूत घालूंक अधिकार आसा. अधिकार दिला देवान. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार तें आमी टेक इट फॉर ग्रांटेड म्हणटा आमी देवाच्या नांवान ह्या देवाळाच्या नांवान ते सकट ताका समर्पीत जाल्ले जागे ताका समर्पीत जाल्लो कितें म्हणटा तो वैभव महिमा ती किर्ती वडवी
ती ताका समर्पीत जाल्ली न्ही तुका आनी म्हाका आमकां देखीन इतली बरंत आसा जे निमाणे आणि जो कोण सर्गींच्या नांवान सपूत दिता तो देवाच्या सिंहासनाच्या आणि ताचेर बसलेल्याच्या नांवांनी सपूत दिता. देखून जावं आकाशाच्या नांवान जावं भुमीच्या नांवान जावं देवाळाच्या नांवान जावं वेदीच्या नांवान या जावं वेदीर आसलेल्या वस्तूंच्या नांवान तुवें आनी हांवें सोपूत घालचोच न्ही. देवाचें उतर आमी आयकतालें देखून त्या म्हज्या गायनांत तुमकां आयको मेळटा देवाचें नांव व्यर्थ करता ताका शिक्षा देवाची सुखाना जाता. देवाचें नांव व्यर्थ करता ताका शिक्षा देवाची सुखाना जाता. दुसऱ्यांक तूं ताका सरी करनाका नांव ताचें सुभें उसारनाका. दुसऱ्यांक तूं ताका सरी करनाका नांव ताचें सुभें उसारनाका. सोपूत घालिनाका देवाच्या नांवान सोपूत घालिनाका. सोपूत घालिनाका देवाच्या नांवान सोपूत घालिनाका. तकलेचेर तुज्या फर्मान करनाका पोवे जाग्यांचेर आंगोवन घालनाका. तकलेचेर तुज्या फर्मान करनाका पवे जाग्यांचेर आंगोवन घालनाका. सर्गेच्या बापाची कुशी करच्याक सर्गेच्या बापाची कुशी करच्याक खालती मान घालताच्या पवेत उतराक सोपूत घालिनाका देवाच्या नांवान सोपूत घालिनाका. सोपूत घालचो म्हळ्यार देवाचें नांव व्यर्थ काडचें न्ही. खंयच्या वस्तूंक खंयच्या रसनेक देवाचो जागो दिनाका. आमच्या रसनाराक आमी वाचता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 1:23 रोमन्स चॅप्टर 1:23 तांणी अमर देवाची महिमा. आता देवाचें उतर इतल्यान तुमकां मेळ्ळ्या प्रती सुकोणी सतानानी आत्म्यान बापा पुता पवित्र आत्म्याक तुमी वळखल्यात वयतर सुकोणी ह्या फुडां अमर देवाची महिमा. अमर देवाची जो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्या निजा देवाची महिमा विनाशी विनाशी म्हळ्यार नाश जावन वेच्या मनशांच्या जावं दी सुकण्यांच्या मनसतींच्या मनसतींच्या आणि जीवदाळींच्या रुपण्यांनी बदलून आता घेतले. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार अर्थ वो सुर्यांत देव चंद्रमांत देव नखेत्रांनी देव रुखांत देव फुलांत देव फळांत देव पात्रांत देव आनी खंय दर्यांत देव आनी खऱ्या निजा देवाची वळख नासतना देखून अनपावड ते आसा तितले तांकां तितले देव करून घेतल्यात तांणी. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें जावं नजो. सुकोणी देवाक दिवचो स्थान मान महिमा सुकोणी खंयच्याच रसनेक तुमी दिवचो न्ही. देखून देवान आदामाक आनी एवेक रचल्या उपरांत तांकां एकच आज्ञा दिली कितें सो रुखांची फळां तुमी खावेत पूण बागीच्या मोदें आसा त्या जिविताच्या रुखाचें फळ तुमी जिविताचो रूख कोण तुका आनी म्हाका आमकां जीव आयला कोण आतां जिविताचो रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर म्हळ्यार सर्वेस्पराचो जागो आपणावंक ह्या सर्वेस्पराचो जागो आनी खंयच्या रसनेक दिवंक वचनाकात. लुसिफर म्हळ्यार आंजान कितें केलें ताणें सर्वेस्पराचो जागो रसनेक दिवना खुद्द आपणावंक पळयलें वय मू. पूण मनशांनी कितें केलें आतां आदावन एवेन कितें केलें सर्वेस्पर दिवचो स्थान मान तांणी कोणाक दिलो तेन्ना तांकां नाडलें देवसरान सरपार उपार एवेन कोणाक दिलो देवसराक दिलो. एवेन नाडलें न्ही सैतानान एवे रुपार आदावंक नाडलें तेन्ना आदावन देवाक दिवचो स्थान मान कोणाक दिलो देवसराक दिलो. पळया न्ही देखून हांगाय तुमी खऱ्यांनी जा देवाक वळखल्यात जाल्यार सगळ्या काळजान मना सक्तेन आत्म्यान जो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्यांनी जा देवाक आत्म्या रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार कुरप्या रुपार सक्ते रुपार जन्म्या रुपार पवित्रपणा रुपार भाग्यनपणा रुपार कलत्यापणा रुपार सादेपणा रुपार मात्र न्ही दयाळ्या रुपार आमी हें सगळें ताजें तें पळयता. हें खंयचेंय तुमकां खंयच्या रसनेन तुमकां मेळचें ना पळोवंक या आपणावंक खंयचीय रसना तुका दया दाखयता गे जसो सर्गीचो बाप दयाळ देवान रचयले खंयची रसना तितली दयाळ आसा गे. कसो देव मोगान बोरला तितलो मोग खंयच्या रसन्यांत आसा गे मनशांत येता ना.
देखून आज जेन्ना आमी देवाक दिवचो स्थान मान खंयच्या रसनेक दिता तर आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडटा मात्र न्ही ताका आमी मान करता. आनी ताजो प्रतिफळ कितें जातालो आमी आयकलां उगडा निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 20 आनी वळ 2 मुखार ऐका. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 आनी वळ 2. हांव सर्वेस्पर हांव तो सरस्पर तुजो देव तुजो देव तुका इजिप्तांतलो तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो पळय न्ही अशें तुमी खऱ्यांनी जाव देवा वळखून ताका दिवचो स्थान मान महिमा वैभव तुमी दितात जाल्यार चड ताचे गुलामपणांत तो तुका भायर काडटा. आज जायतो लोक गुलामपणांत आसा वय मू ह्या रस्नेक आराधन करचो लोक कितें जावन आसा गुलामपणांत आसा. त्या वस्तूसो त्या रचनेसो त्या मनजतीसो त्या जीवदाळेसो त्या जाग्यासो त्या पुणशातासो ह्या सेवकासो ह्या आनी कोणासो तो गुलाम जाला. कित्याक समजना आज तूं सुर्याक तकली बागयता जाल्यार तूं कोण सुर्यासो गुलाम. तूं एका सांताक तकली बागयता जाल्यार तूं कोण त्या सांताचो गुलाम. तूं खंयच्या एका सेवकाक तकली बागयता जाल्यार तूं कोण त्या सेवकाचो गुलाम. काय आसा सुटका जेन्ना आमी सोम्या बापा पुता पवित्र आत्म्या सोम एकवटता त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत आमी सुटका जोडल्या. तेजून पयला आतां म्हाका जेजू कॉम्प्रोमायज जालो की सांगा जुवांस म्हणजे अवस्वर 18 वळ 30 आनी 7 30 आनी 8 पिलातान ताका सवाल करतना तुका सोडची तुका शिक्षा दिवची पदवी म्हाका आसा म्हणल्यार जेजू कितें करता ऐका. जेजून जाप दिली म्हजे राज ह्या संसाराचे न्हय म्हजे राज ह्या संसाराचे न्हय म्हजे राज संसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातान हांव पडनाशे म्हजे पाटलवदार झुजते असले पूण म्हजे राज हांगाचे न्हय म्हजे राज हांगाचे न्हय. वास मुखार तशें जाल्यार तूं एक राय गी म्हणून पिलात विसातान जेजू कितें म्हणालो. जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. तूं राय जावन बसलाय तुवें हांव राय जुदेवाचो राय तुजो कॉम्पिटंट काल म्हणटात ओपोनंट कॉम्पिटिटर म्हण चिंतले पूण हांव राय म्हण तुवें म्हणटाय तूं म्हणटाय सताक रुसवात दिवचे. पळय न्ही जेजून कॉम्प्रोमायज केलें गी. सत म्हळ्यार कोण बाप सताक म्हळ्यार बापाक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासोत हांव जल्माल्लो ह्या सताक रुजवात दिवचे खातीर हांव जल्माल्लो. ह्या पासोत हांव संवसाराक आयला. ह्या खातीर सत कितें म्हणलें कळीत करचे खातीर हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. भियोंक ना भाव भयणी जेजू कॉम्प्रोमायज जावंक ना. देखून तो हें सत तुका आनी म्हाका आमकां गुंडायन कळीत जालां देखून आयच्या पयल्या वसपांत आमी आयकता कोरिंतकारां बरयलें 2 पत्र वसवर 5 आनी वळ 14 तावन 21 पर्यंत 2 Corinthians chapter 5 verses 14 to 21. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोन धरल्यान. देखून हे पळया न्ही गे आज आमी हांगा येता जाल्यार कित्याक येता. आज त्या मोगाचो अनुभव तुका म्हाका आमकां जाला. देखून क्रिस्ताच्या मोगान आमकां कितें केलां आमकां आरोन धरला पोटलोन धरला. त्या देखून आमी त्या मोगान धांवन येता ताच्या पांयां तळा बसूंक ताका आयकूंक ताका वळखूंक ताका जाणा जावंक आमची सेवा दिवंक स्तुती करूंक आनी ताजो आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक. क्रिस्ताच्या मोगान तुका आनी म्हाका आमकां एकवटान दवरला. न्ही खंयच्या सभेन न्ही खंयच्या धर्मान न्ही खंयच्या सेवका खातीर आमी येना हांगा. ह्या धर्म पाळूंक हांगासर आमी येना. जेच्या मोगान देखून जेजू तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमचे मेला जाल्यार भाव भयणी न्हू ताणें आज आमकां सोडयलां. देखून आमी उतार कितें म्हण सांगता आमी सक्कडी मेल्या जियेतेल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचे न्हय. देखून हांवें सांगलें आतां आमी न्ही आमच्या स्वार्थान आमी जियेता जाल्यार ओडोल न्ही आमी कितें करना सोपूत घाल न्ही फर्मान कर न्ही बसोवन न्ही कितें म्हणटा कंडिशन घाल न्ही मेळ्ळ्यार दिल्यार तशें सबार जाणांक कंडिशन घालून आयली म्हाका मेळ्ळात जाल्यार म्हणून ताका मेळोंक ना आनीक जाग्यार मेळ्ळात जाल्यार थोड्यान हांगा आनी तशें विनवणेच्या मागण्या वेळार हें म्हणलें आसा सकट जाग्यांनी वचून म्हाका हांगा मेळ्ळें म्हणून हांगा मेळ्ळें काय मेळ्ळो कोण हें गरजेचें. देखून ह्या फुडां देखून सांपावल कितें म्हणटा कोरिंतकारांक ह्या फुडां जियेतेल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचे न्हय. जेजू गोल्ड काडल्या उपरांत सांपावल कोणा खातीर जियेलो. रोमन्स चॅप्टर 14 verse 8 ऐका. रोमकारां बरयल्ल्या पत्रां 14 आनी वळ 8 जेजूची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत पावल कोणा खातीर जियेलो आनी कित्याक जियेलो ऐका.
आमी जियेताव जाल्यार आनी कितें म्हणटा तो आमी जियेताव जाल्यार ते सोम्या सोम्या खातीर खातीर आमी मरताव आमी जाल्यार मरताव जाल्यार ते सोम्या ते खातीर सोम्या खातीर तशें तशें आसता आसता जियेल्यारी जियेल्यारी मेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच पळया न्ही ताणें बरयलां मात्रेन तो बरयला तो जियेवन आसा हांव जियेता म्हज्या सोम्या खातीर हांव जियेल्यारी मेल्यारी हांव म्हज्या सोम्याचो आसतो तें गलात घरां बरोवन सांगता न्ही ह्या वस्तू 2:20 जियेता तो हांव न्ही कोण जियेता म्हजें तें ऐक क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सयला म्हजी पातकां ताणें पुराय कुर्सायल्यांत क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला देखून हांव आतां जियेता तो हांव हांव न्ही आतां जियेता तो हांव न्ही बगार बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता क्रिस्ताच्या मोगान म्हाका एकवटायला म्हणल्याचो अर्थ वो देखून हो उद्देश तुजो आनी म्हजो आमचो हें 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत मेले कितें जियेतेल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोंचे न्हय आपणा खातीर जिवचें न्ही बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवंत जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो सोमेस्ता खातीर मेलो आतां तो मेला जाल्यार तुजे खातीर मेला जाल्यार हांवें तुमकां सांगिल्लें जेन्ना 2009 इसवेंत हांव ते 10 दीस मागण्यांत आसलो म्हाका मेळिल्लो एकच संदेश हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर आनी त्या दीस जावन आज पर्यंत आनी मन श्वास पर्यंत हांव ताजे खातीर जियेता न्ही आनी कोण्या खातीर न्ही कोण्या खातीर देखून हांव जियेता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर हांव मरता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर हांव जियेल्यार मेल्यार हांव तसोच म्हणटा सांपावल त्याच प्रमाणे ह्या फुडें आमी ताजे खातीर जियेजे देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना देखून मनशाक कुडींत पळोवन ओ ग्रेस्त मनीस ओ व्हडलो मनीस वो अधिकारी वो पदवेदार वो बिझनेसमॅन ओ कोणाकच मोल बांदी नाकात हांवें मोल बांदचें सोडलां सुमार 31 वर्सां जावन खंयच्याच मनशाक हांव मोल बांदिना तो केदो व्हडलो आसून कितलो ग्रेस्त आसूं न्ही बिझनेसमॅन आसूं केदो व्हडलो पदवेदार अधिकारी जावन आसूं न्ही सगळ्यांक तांकां तांची जबाबदारी आसा सेवा करूंक आसा जितली व्हडली पदवी तुका तितली चड सेवा तुजी जायची जितली चड पदवी तुका आसा जितलो चड अधिकार तुका आसा तितली चड सेवा तुजी जायची लोकांक देखून कितें म्हणलें मासा देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगते प्रमाणे रक्तमासाच्या स्थितीगते प्रमाणे तो व्हडल्या जातीचो वो कीळ जातीचो आसा समाजांत ताची भास उत्तीम भास आज तशें पळयतात कोणायक तशें पळयनाकात तो कीळ जातीचो आनी वो उंच जातीचो आनी वो काल ग्रेस्त तो दुबळो तो शिकला वो शिकोंक ना तो तिका बारीक कितें म्हणटा तो नांव हाडदिका हाका नांवस ना हाजें नांवस पट्टेर ना ते कांय तुज्या म्हणजे आमच्या गमाना घेवचें न्ही आनी एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टेन मोल बांदिल्ले आसा मोल बांदिल्लें आसा न्ही गे बांदूं न्हय जुदासान जेजूक मोल बांदूं न्हय कितलें मोल बांदिल्लें 30 नाणी बांदूं न्हय तेंच सांगता एका काळार ताणें मात्र न्ही जुदासान मात्र आनीय बांदिल्लें पावलान स्तेपानाक ताणें मारूंक न्हय पात्रांनी कोणा खातीर मारिल्लें स्तेपान क्रिस्ता खातीर सुवार्थ प्रकट करतना ताणें मोल बांदिल्लें एका काळार मनशाक आमी मोल बांदिल्लें तरी आतां आमी तशें करिना आतां कित्याक करिना ऐका कित्याक करिना तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर आतां क्रिस्ता थंय जियेता क्रिस्ताचे एकवट हांव जियेता देखून ना व्हड ना ल्हान ना ग्रेस्त ना दुबळो ना ग्रीक ना आनी कोणी देखून कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां न्ही ह्या वचपा 3 वळी करा ह्या नव्या जिवनांत ह्या नव्या जिवनांत म्हणजे क्रिस्त सवे एकवटलेल्या उपरांत क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आयिल्ल्या उपरांत ग्रेक आनी जुदेव ग्रेक म्हणलो भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना सुन्नत केल्ले सुन्नात जाल्या जावंक ना म्हणलो भेद ना अनागरीक नागरीक म्हणलो भेद ना सितियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद ना स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना कित्याक क्रिस्त ससक्तांक क्रिस्त ससक्कड कोणी तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना देखून तो हांवें आतां पळयलें पयलें थोड्यांच्या कारार म्हज्या गमनाक कालच आयलें थोड्यांच्या कारार पयलें हाल्लेलुया आसलें काल प्रेज द लॉर्ड आसलें आनी काल थोडे दुसरें तांकां जाय जाल्यार पळय तांणी देवाचें उतर गेल्लें पूण आतां सडावत हांव पळयता तें पारकें वयता पळयता समान दिसता वन इन क्रायस्ट सगळ्यांनी वन इन क्रायस्ट घाला हांवें कोणाक सांगूं ना वन इन क्रायस्ट घाला म्हणून पूण कित्याक घाला तुमकां आतां कळ्ळां कोणी जर तर क्रिस्ता थंय जियेता तर
तो एक नवी रचना नवी रचना. आम्ही क्रिस्ताचे एकवटात असो, आम्ही क्रिस्ताव नाही, आम्ही क्रिस्ताचे म्हणून कितले पटी आम्ही सांगला. सांगूंक भिये नाका, क्रिस्तांव केल्लो क्रिस्ताचो जाला. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा. हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला. आता खाली वन इन क्रायस्ट घाल्ल्यान आमी क्रिस्ताचे जायना, पूण वय आमी निजाय की क्रिस्ताचे वय जाल्यार वन इन क्रायस्ट घाल्ले हेरांनी वासीचे आनी ताका कळाचे आमी क्रिस्ताचे म्हणून. आमी क्रिस्ताचे एकवटांत आसा म्हणून तो दाखवाला आमी फांटे म्हणून. तो एकलोच गोवळी आमी ताज्या अजनांतल्यो शेळयो म्हणून. तो आमचो बाप आमी ताजे ताजी भुरगीं म्हणून. तो आमचो रसनार आमी ताजी रसना म्हणून. तो आमचो गुरू आमी ताजे शिस म्हणून. त्या प्रमाणे आमी ताका मुखार दवरला, न्ही आनी कोणायकी. सदां आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडिना. ताका धाडलेल्याक सत मानतना आमी कोणाक सत मानता? बापाक सत मानता. धाडलेल्याक आमी महिमा दितना कोणाक आमी महिमा दिता? बापाक आमी महिमा दिता. धाडलेल्याक आमी आयकतना आमी कोणाक आयकता? बापाक आयकता. कितले फुडें आमी आयकला. तेदा मात्र म्हणयत आमी ताजें नांव व्यर्थ काडूंक ना, बदलाक ताका दिवं सान मान महिमा ताजी पदवी अधिकार आमी स्विकार केल्या म्हणून. मुखार आयका. पोरणे ते गेले आणि सगळे नवे जाला. हे सगळे देवाचे काम. ताजें काम, पवित्र आत्म्याचें काम. हांवें सांगलां न्ही, पवित्र आत्मा आमकां कितें करता? एकवट येता. देखून पवित्र आत्मा संवसारांत ताजें काम करना, सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मरिफात आमकां आपणा थंय राजी केल्यांत आनी हेरांक राजयेक हाडचे मान्यारपण आमकां दिला. बळ्यानी आमकां राजी केल्यान मात्र न्ही, देखून हांवें सांगलें आमची सेवा जाय जी हेरांक क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडची तसली सेवा. बरी खबर हाडटले म्हळ्यार तेच खातीर तुका बरी खबर मेळ्ळी, तुका सुटका लाभली, तुका तूं राजी जालाय. क्रिस्तान तुका बापा सवय राजी केला. हेरांक क्रिस्ताच्या नांवान बापा सवय राजी करचें मनेरपण तुका म्हाका आमकां दिला. देखून आमी क्रिस्ताचे दूत, आमी क्रिस्ताचे दूत, क्रिस्ताचे शिस, क्रिस्ताचे पाटलावदार. ह्याच कामा खातीर आमकां मिसलां. एक मतीन कसं ह्या कामा खातीर आमकां तांणी क्रिस्ता मारिपात बापा सवय राजी केल्ल्या बरी हेरांक क्रिस्ता मारिपात बापा सवय तांणी राजी जायची आनी क्रिस्ताच्या मनेरपणांत तांणी भागीदार जायचे म्हणून. आनी देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. हर एकल्याक इतलेंच सांगा, पयलें सांगा, म्हजे कडेन राजी जावचें, तुजे कडेन राजी जावचें गरजेचें न्ही. पयलें पातकेची बदला बरी खबर सतमाना सरकींचेर आज तुमचें जातलें म्हळ्यार बापा लागीं राजी जाय. वेचीक पूत कितें म्हणालो? बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध. देखून हांगा बॉक्सान असो हांवें बॉक्सांची शिकोवन दिल्यार सांगचें. बॉक्सांनी म्हळ्यार पयलें बॉक्सांनी संबंद देवा कडेन तुटलो, आमी कितें करचें आसा करीचे. आमचो संबंद तुटला पेल्या कडेन, तो आमी परत जोडून घेवचे. हाका म्हणटा देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे खत नाटलेल्याक देवान आमचे पासोत पातकाचे बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. आज आमी म्हणयत आमच्या पातकांनी बगसून क्रिस्ता तांणी आमकां एकवटायला देखून आमी नवी रचना मात्र न्ही, नितीवंतपण जोडलेली परजा. देखून इस नीत हेंस सत मात्र हेंस क्रिस्ता तुका म्हाका आमकां लाभलेलें तें जिवीत हेरांकी मेळाचें म्हणलें. हें बरें मन घेवन हेरांकी क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. जीविताची जर
जीविताची झर दिता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर